आखे पवित्र सभेन मोरी पवित्र सभेची आवय म्हूण स्मरण करच्या वखता आयची जुआंवचे सुवार्थेंतलीं उतरां पापा फ्रांसिसान आपल्या एवांजेली गावदियूम वा सुवार्तेचो संतोष आपोस्तोलीक पत्रांत समजून घेतिल्ली रीत भोव जोगती म्हणून हांवें सांगीत. हांगासर पापा सांगता तशें, जेन्ना कुर्साचेर जेजू आपले कुडींत संवसाराच्या पातकाची आनी देवाचे काकुळतीची ती नाटकीय भेट भोगच्या वखता आपल्या पांयांतळी आपले आवय आनी इश्टाची बुजावणे बरीत हाजरी भोगता. हे प्रमुख घडये बापान आपणाक दिल्लें काम संपतचे आदीं जेजून आपले आवयक, स्त्रिये हो तुजो पूत, आपल्या मोगाच्या शिसाक ही तुजी आवय म्हळें. मरच्या जेजूचीं हीं उतरां प्रमुख जावन आपले आवय थंय भक्तीपण परगटची न्हय, हुस्को दाखोवची न्हय, बगर विशेश सुटकेच्या मिसांवाचो मिस्तेर आटापच्या उगडापणाचें सूत्र आपले आवयक ताणें आमकां दिली. कुर्सार एक महान नवी रचना रुपीत जावच्या वखता क्रिस्तान कुर्सा म्हळी आमकां मरयेकच दिली. आमचें पयण आवयवीण जायना आनी पवित्र सभा आवयपणाच्या संकेता विणें आसूं नये म्हणले खातीर अशें आमी हे आवयच्या रुपांत सुवार्तेचे सगळे मिस्तेर देखच्याक आनी तिचे परी क्रिस्ताक विश्वासी उरोवन ताका साक्षी जावच्या.